Court has passed an order against him. Mangroves बीन ताणें भरल्या आनी इलिगल केला. ताका पळय रुदोल्फाचो सपोर्ट आहा, MLA रुदोल्फाक कोर्टाचो सपोर्ट आहा. पूण रुदोल्फाक घेवन तुका मारून उडयलो आनी ते लोकांनी सगळ्यांनी पळयलां ताणें कॉलराक बिलराक गट घातला. So I'll make a police complaint and I'll bring it to the notice of the High Court. High Court has issued him a contempt notice आनी ताका एनवायरमेंटल फायन घालून हें केलें. म्हणून तो म्हाका मारपाक आयिल्लो अशें शर्ट बीन धरलो आनी फाटल्यान मोटून घाल्ल्या म्हाका. सो दीस इज द थिंग. आनी सगळ्या फुड्यान सगळ्यांनी पळयलां आनी तो म्हणटा रुदोल्फाक आनी रुदोल्फाक घेवन येतलो आनी कितें करतलो. आमचो सांता क्रूजचो रुदोल्फा. हांवें रुदोल्फाचेर बीन कांय कंप्लेंट घालूंक नाशिल्ली. सो वी हॅव हायकोर्ट PIL 39 ऑफ 2018 आज ऑर्डर पास केल्या की ताणें कंटेमान ते सगळे ते पडला ताणें आनी ते भाड्याक दिला सगळे आनी सगळे ते सगळे भाड्याक दिवन सगळे मॅनग्रोव्स कट केले. दीस ऑर्डर वॉज पास. सो तो हे जाला एजिटेट जाला आनी केम टू हे. सो आय मेक अ पुलीस कंप्लेंट टुडे आनी म्हाका ताणें हें केलां. ऑलरेडी कंप्लेंट लॉज जाल्या ना हांवें 11 आतां सांगलां हांवें ताका 1112 फोन केला आनी आय गो टू द पुलीस स्टेशन आनी मेक अ कंप्लेन ऑन दॅट. अशें अशें हें केलां आनी तो हायकोर्टाक केअर काडना आनी कोणाक केअर काडना आनी हें अशें जालें. आनी लँड फिलिंग जालां लँड फिलिंग दॅट हायकोर्ट हेज पास्ट एन ऑर्डर. हांव तुका ती ऑर्डर धाडटा. ती आज ऑर्डर ओपन जाल्या. सो तो एजिटेट जावन तो हें करपाक लागला. सो म्हाका ताणें बेश्टो म्हाका मारूंक आयलो. म्हाका अशें जाल्लें मुठी मारल्यो फाटल्यान अशें धरून शर्टाक. ते सगळ्यांनी पळयलां. तर आनी हितून कोण आहा? आनी तुमी ते 2-3 जाण आसात सद्या आसात. सो आज कॉल द पुलीस आनी तो कोण तरी तिगाडे म्हणून आय डोंट नो इज आउटसायडर आनी तो रुदोल्फाचें नांव सांगून हें करतालो. आयच्या ऑर्डरान कितें मेन्शन आहा? आज ऑर्डरान सांगला की ते योगेश तिगाडेक हांवें ती PIL घातलेली न्ही ह्या सगळ्या हेचेर. सो ताका 3 कोटी बीन फायन पडटलो काडपाक आनी ताजेर कंटेम्प घेतला हायकोर्टान. प्लस ताणें आतां सगळे विटनसीस आसा मारपाक. सो दॅट वील आय विल ब्रिंग इट टू द नोटीस ऑफ हायकोर्ट एंड पुलीस. तो पळय कोण ताजो फोटो काडा. आज ऑर्डर पास जाल्या. कितें म्हणून ऑर्डर? की कंटेम्प घेवचें आनी हें करचें म्हणपाचें. हां हे ताणें सगळें फिलींग केलां तेजेर हे आयिल्ली ऑर्डर. मॅंग्रोव्स फिलिंग केलं सगळें फिलींग केलां आनी हें केलां आनी तो रुदोल्फाचें नांव सांगतालो म्हाका. रुदोल्फाक घेवन कोण प्रोटेक्टर गँग आनी कसली गँग घेवन हें तुमकां केन्ना कितल्यांक सुमार अटॅक जालो? आत्तां जालें. बट तुमकां कितें मार लागलो बी? ना म्हाका हांगा मारला ताणें मुठी मारल्या तेणी. कॉलराक धरून असो ओडून हें केलां म्हणून. सो आय एम गोईंग टू द पुलीस स्टेशन. पुलीस स्टेशनार ऑर्डर मातशें सांगता तुमी कितें कितें फायन कितें पडलें? ताका कंटेम्प आनी हें घेतला सो ताका हें कर म्हणून सांगलो ताका आनी तेज्या बायलेक. सो आय एम फायलिंग अ पुलीस कंप्लेंट नाव ऑन दॅट आनी कंटेम्प आसतना ताणें हें केलां म्हणून. लँड फिलिंग केला म्हणून ही लँड आनी मॅनग्रोव्स कट केले. फुडें वच आनी पळय कितें केलें.